शत्रु पछताएगा कि आपको यह शक्ति प्राप्त हुआ तो क्यों हुआ, क्योंकि जैसे ही यह दिव्य कामाख्या वशीकरण ध्वनि वातावरण में गूंजेगी, वैसे ही स्त्री हो या पुरुष आपसे आकर्षित होने लगेगा, अर्थात आपसे बात करने और रिश्ता बनाने के लिए आएगा। यदि शत्रु हुआ तो वो आपसे समझौता करेगा और आपका हर कहा मानेगा। भक्तों, क्या आप भी अपने जीवन में बार बार धोखा खा रहे हैं? क्या कोई ऐसा शत्रु है जो आपके सुख चैन को छीनकर खुद चैन की नींद सो रहा है? अगर हाँ, तो अब समय आ गया है उसे उसकी करनी का फल चखाने का। और इसलिए आज हम आपको माता कामाख्या देवी का वो दिव्य तांत्रिक आशीर्वाद बताऊंगा जो शत्रु की बुद्धि को भ्रमित कर देता है और उसकी हर योजना को ध्वस्त कर देता है। भक्तों, साथ ही उसके समूल अस्तित्व को ही मिटा कर रख देता है। कामाख्या पीठ की शक्ति यह कोई सामान्य मंत्र नहीं है, बल्कि साक्षात कामाख्या शक्ति पीठ से जुड़ा वो दिव्य स्वर है जहाँ तंत्र की सबसे रहस्यमयी साधना सिद्ध होती है। इसे बस 5 दिन तक सुन लेना इतना पर्याप्त होगा शत्रु को गुलाम बनाने के लिए। आप इसे अपने मोबाइल फोन पर चलाकर छोड़ सकते हैं और फिर जो कुछ घटेगा उसके लिए तैयार रहना। शत्रु चाहे कितना भी शक्तिशाली क्यों ना हो, यह मंत्र उसे कमजोर बना देगी, उसकी आत्मा को ही निचोड़ कर रख देगी। लेकिन याद रहे, इस मंत्र का प्रयोग कभी किसी निर्दोष पर ना करे। इसे केवल तभी प्रयोग करें जब कोई रास्ता ना बचे। इससे पहले कि आप मंत्र शुरू करें, कमेंट में जय मां कामाख्या लिखकर माता का आशीर्वाद जरूर लेना और अपनी अर्जी लगाकर परेशानी बता देना। काम आपका 100% पूरा होगा। तो चलिए इस मंत्र का श्रवण कर लेते हैं। ओम त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। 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 ओम त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः।
ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः।
ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः।
ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः।
ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः।
ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः।
ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः। ॐ त्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं कामाख्ये नमः।